Like, subscribe, and get notified. म्हजी पिळगी आणि काही प्रमाणात म्हजे फाटल्यान आयिल्ली पिळगी ही पुस्तकां वाचत आयिल्ली. पूण आज टॅक्नॉलॉजी जायत कारणां वेगवेगळे आसूं येतात. कांय कारण टॅक्नॉलॉजी आसूं शकता की जाका लागून वाचनाची संवय इल्लीशी कमी जाल्ली दिसता. आनी दुसरें एक कारण अशें की कांय लोक फक्त आपल्याच भाशेचेर अवलंबून उरतात. तशें घडोवंक जायना, कित्याक आमचो देश भोवभाशीक आनी ताका लागून एक मनशाक कमीत कमी 2 ते 3 भाशा तरी येवच्यो. म्हणटकच आपले भाशेंतलें साहित्य वाचलें आनी दुसऱ्या भाशेंतलें साहित्य वाचलें म्हणटकच आमी खंय आसात हाचो अदमास मनशाक मेळटा आनी दुसरे भाशेंतल्यानूय बरें साहित्य येता तें वाचपाची संदी मेळटा. म्हणटकच ह्यो 2 गजाली आमचे नवे पिळगेन करपाची गरज आसा, ज्यो म्हाका खूब कमी दिसल्यो आनी हाजो प्रत्यक्ष अनुभव हांवें घेतलो म्हणून हें सांगूं शकता. हांवें युनिवर्सिटींत 4 वर्सां शिकयलें, गोवा युनिवर्सिटींत, आनी तेन्ना पळयलें की भुरगीं युनिवर्सिटीच्या वाचनालयांत वचनात, वाच म्हूण सांगलें तरी पावनात. हांवें म्हजी घरची कांय पुस्तकां व्हरून म्हज्या चेंबरांत दवरलीं आनी भुरग्यांक सांगलें तुमकां जाय तें येवन जाय तेन्ना व्हरात, वाचात, परत हाडून दवरात, दुसरें व्हरात. पूण अनुभव असो की सुमार 80 भुरगे आसतात युनिवर्सिटींत एम.ए.चे 2 वर्सांचे. एक 7-8 भुरग्यांनी हाजो लाभ घेतलो. 7-8च भुरग्यांनी, म्हणजे पयशांतल्या जर 7-8 भुरग्यांनी पर्सेंटेज 10% जाली. हें वाडूंक जाय. आनी त्या खातीर नवे पिळगेन 2 किंवा 3 भाशा आत्मसात करप आपले भाशेचे भायर आनी त्याच बरोबर त्या भाशांतल्या साहित्याचें वाचन चालू दवरप हें खूब गरजेचें 2 कारणां खातीर. एक, साहित्यांतल्यान मनशाक एक समाधान मेळटा आनी हे नॉलेज बुक्सांतल्यान गिन्यान मेळटा. देखीक तांचीं पुस्तकां आसात कल्चर ऑफ इंडिया, कॉस्ट्युम्स ऑफ इंडिया. आतां आदीं पसून कशें आमी न्हेसत आयल्यात हें कळपाक आनी दुसरो मार्ग ना, हीच पुस्तकां. म्हणटच ती वाचली जाल्यार आमच्या गिन्यानांत कितलीशी भर पडटा हें आमच्या नवे पिळगेन समजून घेवंक जाय, नाजाल्यार आमी अज्ञानी उरतात.